तुझं असं जेवण जेवण सगळे येईल ते पहिले पळोवपाची अशी आमची माहिती तयार कार्यक्रम टायमार लागलो तेन्ना 1000 कशें आसा की 12 हेल्मेट सगळ्यात लोक माल लागतलो ना म्हणजे कार्यक्रमाचो उद्देश सांगला तो उद्देश मातसो महत्वाचो आसा की आमी सेफ जर उरतले सेफ उरतलो जाल्यार आमी हें करपा जाय कितें करपा जाय हे अशें पळय जे कायदे आसा ते कायदे पाळप हेल्मेट घालप आनी गाडी चलयतना बॅल्ट घालप काही गरज आसता ते सदांच कशें आसा की आमी खंय भायर गेले तरी कांय पळयना एकदां कोण सांगता म्हाका तेन्ना हांव म्हाज्या बरोबर गाडी घेवन जाय मातसो कितें जाता जाल्यार गाडी जर मातशी बाकीची चलयली गाडी चलयली चिंतता एक सांगता बरोबर जाता कितें एक्सिडेंट जालो एक्सिडेंट खूब आसतलो कोणाक कळना कायदेशीर गाडी चलोवप आनी एक विशय सांगता की जमा जावप ह्या भुरग्यांक जर कळटा जावं आपल्याक खबर आसा म्हणून चलोवपाक जायना 18 वर्सां पर्यंत जर खंय जाता तेका ल्हानचे ज्ञान आसलें तें येवपाक जाय समजता ते कायदेशीर जाता आनी आतां कायदे कळत खबर आसा की भुरग्याने एक्सिडेंट केल्यार आवय तरी बापायक कितली जाता घरांत असं मरे तेन्ना ती गाडी चलोवंकूच जाय ती कशी आसा ते टायमार चलोवप ह्या विशयाचेर बरो कार्यक्रम कोणे पळय केला ह्या दिवसांत कोणाच्या मार्फत केलो ना पूण एक सगळ्या भितर जागृती कार्यक्रम केला आनी हांवूय सगळे शिक्षणाचे विचार मिटींग आसा जीव जाता दिसतालें आनी बरें तेन्ना पळयता हें रस्तो जाल्यार आनी बरी वायट त्या खातीर हांव सारको तरी भायर सरलो एका आनी जेवन म्हणे सत्यनारायणाचें म्हण तशेंच घेवप जेवणूय म्हणे हांगाच घेवप तेजे नंतर मागीर म्हणे थंयच्यान सुरू केलें जाल्यार 3 स म्हणे पावलो अशी मिटींग आसता आनी त्या प्रमाणे ते हांव येयल्लो आसा घुमो मेळ सगळ्यांच्या आयोजकांचे हांव आभारी आसा महेश बाबांनी तुमच्या आरटीओची जे टीम आसा त्या टिमीचोय हांव आभारी आसा कित्याक अशे कार्यक्रम करप सामके अत्यंत गरजेचे आसा हे कार्यक्रम सगळ्यां पर्यंत पावले उमेश बाब आसा उमेश बाबाकय आमी धन्यवाद दिवपा जाय सगळ्यात परत सगळ्यांना धन्यवाद दिता थँक्यू वेरी मच तशेंच आयज आमकां ह्या प्रोग्रामाक आमचे गॅस्ट म्हणून येयल्ले आसा आमची वाठारांतली झॅडपी मॅडम तुमच्या वेलकम करता तशेंच आमचे पंचायतीचे PDO आदर्श साहेब तेंचे हांव वेलकम करता तशेंच ट्राफीक सेलाचे आमचे महेश साहेब तेंचे हांव वेलकम करता तशेंच तेंचे जे स्टाफ आसा तेंचेय वेलकम करता तशेंच हांगाचे जमिल्ले आमचे नागरीक आहा तेंचे तशेंच अभिनव विद्या मंदिराचे भुरगे आसा तेंचेय हांव वेलकम करता तशेंच BDO आसा आमचे साहेब तेंचे तशेंच सेक्रेटरी साहेब तशें हांगा जमिल्ले सगळ्यांचे हांव वेलकम करता आनी हो ट्राफीक अवेरनेस जो प्रोग्राम आसा तो बरे तरेन चालू करचो अशें म्हणटा आनी थँक्यू वर्षिका यांगावडे मोहम्मद अजमल हांव आमचे स्वयंपूर्ण मित्र सर विश्वास तोडकर विनंती करता बक्षती हो साइड सगळे घाल नाका हां असं धर पळय चेडू अशें पळय हां चेडू हांगा पळय ओके श्रावणी विनंती करता 20 नंबर
जेच्या खातीर तेका एक 1000 फायन आसा पयल्या ऑफेन्साक तेन्ना 3 म्हयन्या खातीर तेजें लायसन्स सस्पेंड जाता तिसरो ऑफेन्स जो आसा ट्रिपल ची तेच्या खातीर तुमकां 1000 फायन आसा आनी 3 म्हयने लायसन्स सस्पेंड अशें तरेच्यान हांगा तुमकां ऑफेन्स ओके आता तुम्ही पळयात आमी सांगता इतके करून कितें जालें तें पळय 2846 एक्सिडेंट जाले केन्ना केले वता आमी तुमकां इम्प्रूव करपाक जाता तुमी आयकना जाल्यार म्हणटकीर आमी कितें केलें केसी करपाक चॅलेंज इश्यू करपाक जाय आनी केसी करता कितें केलें आमी केसी कितल्यो दिल्यो 5,02,020 तुमकां चॅलेंज दिली हय चलनांतल्यान आमी अमाउंट कलेक्ट केलो आनी गव्हर्नमेंटाक सेट केलो ती तो पळयात 29 करोड 22,98,600 रुपयाचे बोर्डान पळयात कळ्ळें हो तुमचे कडेन कलेक्ट केलो जो तुमकां तुमच्या कामाक खंय उपेगी पडटलो तो आमी कलेक्ट केलो आनी गव्हर्नमेंटाक सेट केलो हो तुमचो पयलू सांगल्याचो कळ्ळें अशें जालें हे बघ 29 करोड 22,90,600 हे सगळे गव्हर्नमेंटान जाले ओके एक पार्ट जाता ट्राफिक जे आसा तो आमच्या जिवनाचो एक पार्ट जाता आमी जे आयकत सोडले तितून कांय फायदो ना हे आयकत जर तुमी आत्मसात करून घेत आनी रस्त्यार जेन्ना तुमी गाडी चलयता जावं तुमच्या रस्त्यार जेन्ना तुमचो मुवमेंट आसता ते टायमार जर तुमी ताचो तंतोतंत उपयोग जर केलो जायत जाल्यार तो तुमच्या लायफ सेव जावपाक लागून एक खंयचो पयलीचो तुमचो जावपाक शकता तुमचे लायफ सेव जावपाक ओके तर हे तुमच्या फोंडा ट्राफीक सेलाच्या वतीन हांव मागीर सांगता सर एसआय ट्राफिक फोंडा जो गेली 7 वर्सां विविध क्षेत्रांत तुमकां अवेअर करपाचें काम करता जे म्हाजे कडेन जी नॉलेज आसा ती तुमकां शेअर करून तितूंतल्यान जर आमी वर्साक एक 10 जाणां सुद्दां जर आमी अवेअर करूंक शकले जेणे करून तांकां एज्युकेशन तांकां मेळ्ळें आनी ते रस्त्यार जर तो रुल्स आनी रेग्युलेशन फॉलो करून जर गाडी चलोवपाक जर शिकले जाल्यार तें आमचें यश हे आमी खरेंच करून हो प्रत्येक कडेन आमी प्रोग्राम करतात विनामूल्य कित्याक काय कोणाक घेत आसतना ते भायर आमी तुमकां एट्रॅक्ट करपाक तुमचें जिवन साल्वार करपाक लागून वेगळे कडेन आमी जे आमचे सेफ्टी डिवायसीस आसा ते तुमकां एक गिफ्टाच्या रुपान दितात आनी तेजो तुमी यूज कसो करपाक जाय हो तेच बरोबर आमी सांगता ओके तेन्ना आमी फर्स्ट स्टार्ट करता आसतना तुमकां सगळें आतां कितें करचें जावन हितून फुडें आसा ते म्हाका दिसता सगळ्यांत लायसन्स होल्डर आसा आनी ल्हान जी माणकुली भुरगीं आसा हेंकां गरज आसा की तुमी हें एज्युकेशन घेवन तुमचे जे पेरंट्स जावं एल्डर ब्रदर सिस्टर त्यो आसा तांकां तुमी मोटिवेट करपाचें एज्युकेट करपाची गरज आसा जेणे करून जे मनशान रस्त्यार गाडी चलयता आसतना थोडीशी नॉलेज आसता ती नॉलेज तुमी हांगाच्यान घेयात आनी तुमच्या फॅमिलीक ती शेअर करात आनी रस्त्याचेर तांकां प्रत्येकाक सर्वायव करात ओके हें सांगपाक लागून हांव उबो आसा ती गाडी चलोवन ते प्लेसीचेर पावपाक जाय सेकंड जे आसा केअरलेसनेस म्हणल्यार केअरलेसनेस म्हणल्यार कितें कोणी एक हातीन गाडी चलोवप दुसऱ्या हातीन मोबायल कानाक लावन उलोवप किंवा आमी मनीस जात आसल्या कारणान समजा आमी पळयता आनी आकाशान एक बरें बेहनमाय अशें चित्र जर दिसलें जर जाय जाल्यार आमचो मोह जो आसता तो फुटारान ताका क्लिपिंग केलेलें ओके आनी मजगत आमी काडटा फोन काडटात आनी आमी ताका क्लिक करपाक वयता आनी हे सायडीच्यान गाडी चलयता अशा टायमार चुकून फुडल्यान गाडी येयली ती आमकां कळना आमच्या निग्लिजन्सा खातीर केर्लेसनेसा खातीर आमी दुसऱ्याच्या जिवाक कोणाक खबर आसा हेल्मेट कशें घालप कसल्या तरेचें घालप जाणा न्यूली ब्रँड हेल्मेट फक्त बाकीचे जस्ट तुमकां दाखयता आमी जे पोलिसाक लागून जे हेल्मेट घालतात ते हेल्मेट हे पळय कशें म्हणल्यार कितें आहा आमी ताका क्लॅम्प जाता ते क्लॅम्पिंग करप ना
फिटिंग टाय करप ना हे जस्ट पोलिसां फुड्यांतल्यान पास जावपाक म्हणजे आमी हेल्मेट यूज करतात ते कळ्ळें आनी तुमच्या सेफ्टी खातीर जे हेल्मेट यूज करपा जाय ते हेल्मेट कशे तरेचे ते यूज करप ते पळयात रायट हे हेल्मेट जे आसा हे तुमी अशे तरेन घातल्या उपरांत हे हेल्मेट जर अशें हे घातलें हांव वयर घालता पूण हे हेल्मेट येना हे हेल्मेट माथ्यार कंपल्सरी आसपाक जाय कारण जेन्ना आमी डायरेक्ट हिट जाता किंवा आमी थंय अनबॅलन्स जावन जेन्ना गाडये वयल्यान पडटा तेन्ना ते हेल्मेट आमच्या माथ्याक परमनंटली आसपाक जाय कळ्ळें म्हणटकीर अशें जर हेल्मेट घातलेलें फिटींग जर आसत जाल्यार तुमी हेड इंजरी पासून सर्वायव जाता हेड इंजरी पासून सर्वायव जावपाक कारण पळय आमचो जो ब्रेन आसा तो कितलो डेलिकेट आसता पळयात मार्किंग कळ्ळें ताती जी आसा ताती आनी आमचो ब्रेन ताका भितर कांय फरक ना तातीच्या जाग्यार सोडले जाल्यार ब्रश जाता त्याच बरोबर आमी जर डायरेक्ट माथ्यार पडत जाल्यार आमकां ब्रेनाक मार बसता आनी हे हेल्मेट कित्याक लागून घालपा जाय आमचो ब्रेन व्हेरी डेलिकेट असल्या कारणान